बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. गीत घेवया R25 पेज 188. लिपून रावलोल्या देवा उंड्या सोर्या रूपान लिपलोल्या तुका पोरनिपात कोरता भोक्तीपणान तुका वर्णिता मोचें हॉलकें काळीज सारकें कालतें जाता तुज मुखार तुजेर नदरूच घालून सगळोच विरून वेता जीव मोसो हांगा जोर सोदीन तुका पोळ्योन सांसपून चाकून सांपडनाय तुजें उतर मात आयकून काळजांत म्हज्या बावार्थीर जाता तुवें देवाच्या पुतान सांगलां तितलें कात्रेन सोत मानता सोतूच सोताचें उतर हाचे ओदीक कितेंच कोरेना. देवाचें उतर आयकोतात आनी सांबाळटात तीं ओदीक बागी. आयक तो उलयता. देवा म्हज्या देवा, ह्या सकाळच्या वेळार सगळें सोडून तुजें उतर आयकूंक हांव हाजीर जालां. जोरूय संवसाराचो बोवाळ जायतो आसा वेगवेगळे तरेचो. ह्या सकाळच्या वेळार तुज्या पांयांशी बसूंक तुवें आमकां फावो केला देखून आदीं फुडें तुका दिनवासता, तुका आर्गां दिता, तुजी मोहिमा गायता. भोव पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर जालाय म्हूण हांव सोत मानतां. जेजू तूं जिवो देव, जेजू तूं दयाळ देव. देवाचें उतर आयकूंक आनी तें सांबाळूंक आमी हांगा हाजीर जाल्या. सोत मानता दोनया की खरेपणी जिवो देव तूं. तर सोगल्या काळजान, सोगल्या बोडान, सोगले सोकतेन तुका पोरनिपाट आनी नमस्कार करूंक म्हाका खोशी देखून सोगले काल्तिकायेन म्हजी मान कोल बागावन सोरपोटावन पोरनिपाट आनी नमस्कार करुया.
गीत घेऊया. नमस्कार. नमस्कार तुका कोरता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका कोरता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका कोरता मोग आमचो तुका दिता. आयक तो उलोयता. जेजू हे घोडी तूं उलोयतलो तें समजूंक आमचीं मनां उजवाडाय. तें आमच्या जिवितांत घालूंक आमकां तुजें बोड फावो कोर. आमचे भोंवतणी जायते भासांच्यो बोवाड आसा. समाजीक मळार बोवाड, शिक्षणीक मळार बोवाड, घोराब्यांत बोवाड, खासगी जिवितांत बोवाड आनी इतलें आमच्या आत्मीक जिवितांतूय जायतो बोवाड आसा. हो सगलो बोवाड मोगाळा जेजू तुज्या पांयाशीं दवरता. बोव करून आमच्या एक एकल्याक लागतलो. जावं आमचे कोश्ट, सूख दूख, पिडा आनी हेर प्रोश्ट ह्या वेळार जेजूच्या हातांत घालुया. आमी तुजें उतर आयकोता. तुज्या पांयाशीं आमी सोरपडटा. तुज्या उतरांतल्यान तूं जें उलयताय तेंच आमच्या जिवितांत घडोवंक आमी आशेन मागता. शांत राव. देवाचें उतर आयक. कोरो जिवो देव तो. पेकोवणी दितलो देव तो. जिवितांत वाट दाखयतलो देव तो. जिवितांत शांती हाडटलो देव तो.
रोडटोल्यांक बुजवण दितलो देव तो. भोव करून आमचे मोदे जे सांडल्यात, घुसपा गोंदळाक सांपडल्यात, चिंतनांनी पडल्यात, जिवितांत कितें घडटा तें कांयच समजना. भोंवतणी कितें जाता तें चिंतूंक जायना. हो तुजो सोमी तुजे पासत सगलें करूंक वेताय म्हूण तूं सोत मानताय. तुका विस्वास आसा? होय दुनिया म्हजो भावार्थ वाडय. हांव तयार आसां तुजें आयकूंक. ह्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक सगळीं उबीं रावया. लुकाचे शिपोर्तोमान अवेस्वर 11:27 ते 28. तो अशें उलयता थंयच आसतना जमलोले लोकांक कोण एकले बायले व्हडल्या ताण्यान ताका म्हणले, तुका सांबाळलोलो तो कुसपो आनी तुका दूद दिले ते व्हडले बागी. पूण ताणें म्हणलें, हे खरें, तरूय पूण देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती ओदीक बागी. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमी जबाब गीत घेवया. B11 पेज 28. उतरा मोदे उतर जिवे, देवा तुझ्या पुस्तकातले मेल्या काळसाक सागोयचेले, नव्या जिवान ते भरचेले. पुस्तकांतल्या पाना पोदा देवा उतर तुझे मेले, ताने लोलो जीवू मोसो रोगड्या रोगडो बरो नायलो. पुस्तकांतली उतरां पुसाय
देवा मोच्या तुकाच भेटलो निर्शेलोलो जीवू मोसो एकाच फरक सावोर जालो जेजू बरो वोंपी देवाचें उतर जावन आसा बी बी आमचें भितर घेवंक आमचें मन गरजेचें उक्तें मन आमी दवरता तेन्ना काळजाचे कोलायेन आमी देवाचें उतर आयकोता तेन्ना देवाचें उतर वेव्हारांत घालूंक तूं प्रयत्न करता तेन्ना जेजू आमकां आदार दिता संवसार सोरो पर्यंत तुमचे सांगाता हांव आसां जेजूचीं उतरां सासणाचीं भिवू नाकात हांव तुमचे सांगाता आसां येतेलीं आमचेर तुफानां उमेद आमची उणी जातेली शेळमोडाय आमचेर येतोली पूण देवाचें उतर पाजलेले तोरवारी सारकें देवाचें उतर आमकां बदलूंक आमचें जिवीत नवसरूंक आमच्या जिवितांत वाड जावंक आमच्या जिवितांत बरेंपण येवंक चुकोना उकटें मन उकटें काळीज आयत्या मनान तें स्विकारूंक तुका सायबा दर दिसा आयकूंक तुजे ताय ह्या वेळार प्रार्थून आमी मागता गीत घेवया B4 पेज 22 जेसू तुझी उतरां काळजाचो सोतोस जेसू तुझी उतरां दोळ्यांचो उजवाड जेसू तुझी उतरां जिणेचो
आमचो विश्वास जेसू तुजी उतरां तानेल्या उदो जेसू तुजी उतरां भुकेल्या जेवण जेसू तुजी उतरां मेलोल्या जिवीत जेसू तुजी उतरां रोटोल्या बुजवण जेसू तुजी उतरां अपराध्यांक माफी जेसू तुजी उतरां गुलामाक सुटका मोगाल जेजू तुजी उतरां जाणवायेची तुजी उतरां आमकां वाट दाखोवपाची पूण आमी कोडपा पोरी आमी आमचें जिवीत आमकांच केलां आमकां आयकूंक नाका आमकां आयकपाची संवय ना आमकां दिसता आमी चड जाणाव म्हूण पूण चिंतूंक गेल्यार आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें आमकांच खबर ना सोगली उचांबडाय खंयसर वचूं कितें करूं कांयच समजना सर्वीस ना सुसेग ना पिडा रोग लागला हाका जाबाब कितें देवाचें उतर देवाचें उतर घेवन आमचें जिवीत मोव करूंक देवाचें उतर घेवन आमी आमचें जिवीत बदलूंक आनी सुभागी जावंक आयज जेजू आमकां आपयता देवाच्या उतराचें बी आमच्या काळजांनी किल्लोंक तूं आमकां आदार कोर सोम्या देवाचें उतर सांगता तें आयकूंक समजूंक तुजी जाणवाय घेवंक
आनी बरें तेंच करूंक आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आदार दी म्हूण आमी खालतेपणी मागुया. जेजूचो मोग सगळ्यांक शिपडावो आमकां आदार आनी भोट दिता म्हूण मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या मागण्यांचो जाबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या पाप साहेबाक बिस्मा पाद्री आनी माद्री देवाच्या उतराच्या बळान जेजूचे बरे गोवाय कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकारणां पासून मागुया. देवाचे उतर आयकून ते आपल्या दिसपट्ट्या जिवितांत वेव्हारांत घालून आनी पोरचेचें बरेपण आनी उदरगत ती खातीर बरे निर्णय घेवन पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. सभार जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या घरापे पासून मागुया. देवाचे उतर वाचून आमी वेळ दिवूं आनी ते आमच्या घराब्यांनी वेव्हारांत घालून बोगसणेचे सोसरीकायेचे मनशां जावन बापाचो आदार मागुया. सभा जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका.
जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी देवाचे उतर वाचून आनी आपल्या भितर ते रिगून संवसारांत येतल्या ताणण्याचेर आनी भुलवणीचेर जैत करून पवित्र आत्म्याचे बळ तांकां मागुया. साबार. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. चड एकल्यान आपली खासगी मागणी जेजू फुडें दवरुया. सभा. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सगळी दिवी घालुया. जेजू आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज सामका येवं, तुजी कोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो सामका दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.